म्हजें नांव सिद्धार्थ साखरदांडे आनी हांव पणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हेड ऑफिसान एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर म्हणून आसा। तर म्हजो पात्रांव कडेन रवी बाबा कडेन कॉन्टॅक्ट रायट फ्रॉम 1992 जेन्ना ते मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना हांव युनियन लिडर आशिल्लो आनी तेन्ना म्हाका अजून याद जाता आमी व्हडलो स्ट्रायक केल्लो इवन फॉर 17 days इतलें म्हणजे इवन काळो बुयोक जाल्लो हें जाल्लो तें जालें पूण पात्रांवान तें आमकां आपोवन हो स्ट्रायक ज्या तरेन लुटयलो खरेंच म्हणजे कौतुकास्पद आसा कित्याक ताणें आपयलें कितें जाय तांकां पळय हें केलें तें केलें आनी मागीर बंगल्यार आपूण सगळो आमचो तो स्पॉयल हें केलो सॉर्ट आउट केलो आनी आमचे थोडे कितलेशेच हें आशिल्ले पळय प्रश्न आशिल्ले ते तातूंत ताणें आमकां एक एग्रीमेंट कसो दिलो पॅकेज कशी दिली आनी आमकां तें फुडें व्हेलें। सुरवातीक म्हणजे आमकां जर युनियनान कोणें आमकां हें दिला तेंको दिला तो म्हणजे पात्रांव रवी नायक तांचे हें जालें ताजे नंतर आमचो त्रास बॉन्डिंग एक वेगळें उरलें इतल्या वर्सां इवन वेन यू वॉज म्हणजे तो वाघेरी हेजे बंगलो हिरामाचे बंगलो गेले थंय म्हजो आनी तांचो त्रास खूब आशिल्लो। हांव पणजे म्हणटकच आमी कितें करताले की हांव पणजे रावता केन्नाय तो म्हणटालो हांव मेळया रे मेळया ना म्हूण ना मेळया तर आमी जेवणाक किंवा ब्रेकफास्ट किंवा डिनर बरोबर सामकें बरोबर घेतिल्लें आसा बंगल्याचेर इतलो तांचो त्रास आनी इतलें तांचें मनीसपण म्हाका अजून याद जाता एक तरी सांगपाचें हांव जेन्ना बरो ना जालो तेन्ना हांव सीरियस आशिल्लो 2009 हें जालें इन्सिडंट म्हाका तें सेप्टीक टँक फॉलोन जालें तेन्ना ते हॉस्पिटलांत आयिल्ले घरा कडेन आयिल्ले घरा कडेन 3 मजले ते चोरून लिफ्ट नाशिल्लें चोरून बसले होम मिनिस्टर तेन्ना ते तरी आसून बसून म्हाका आधार दिलो वेगळ्या तरेचो इतलें सांगतालें की बाबा तुका कांयच सुटी नाका जाय जाल्यार खंय तरी एडवान्स ट्रिटमेंट घेवपा लागून सगळें आपूण पळयता सगळें तुका भिवपाची गरज ना तूं झॅड आपूण पळयता ती ताची गरज पडली ना अशा तरेचें व्यक्तिमत्व म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयांत मेळचें लोक तांकां म्हणटा की बाबा ते भंडारी समाजाचे लिडर हांव हाजी एग्री जायत ना हांव म्हणटा की ते सगळ्यांचे लिडर अख्ख्या गोंयचे लिडर अशी लिडरशीप अशें एडमिनिस्ट्रेशन अशें डेअरिंग आनी अशें म्हाका दिसता एक सगळ्या लोकांक एकत्र हाडून कोणा कडेन तोडप ना काँग्रेसीन नासतना बीजेपी कडेन हें केलें बीजेपी नासतना काँग्रेस कोणाकूच हें करप ना वेगळो भेदभाव दाखयनासतना खंयच्याच कास्ट क्रीड रिलिजनातून सुद्दां भेदभाव दाखयनासतना सगळ्यांकूच ताणें एकत्र करून हाडलें एक सामकें तांचें एक मोठेपण आसा सदांच गोड उतर आनी केन्नाच हें करप ना केन्नाय म्हळ्यार मेळया ना बरें फोन केलो फोन काडप फोन सपोज मिटिंगेन आसा परत तुका करप ही रेर क्वॉलिटी केन्नाय कर तांकां फोन ते परत करताले आनी म्हजो तरी त्रास तांचे कडेन कसो आशिल्लो खरें म्हळ्यार आनी कितलेशेच म्हाका सांगून दिसता पूण यादी येता अशें पूण सांगपाचें म्हणल्यार अशें व्यक्तीक हांव तो व्यक्तिमत्वाक सलाम मारता आनी म्हणटा तांच्या आत्म्याक शांती लाभो आनी जें पळय तांणी कार्य फुडें व्हेलां हें प्रत्येकानी म्हाका दिसता एक एग्जाम्पल म्हणून घेवचें आयचे मिनिस्टर आसा किंवा आयचे आमदार आसा कोणूय आसा ही वॉज द बेस्ट एग्जाम्पल फॉर एवरीबडी ताणें सेटअप केलें एग्जाम्पल आनी अशें जर तें एग्जाम्पल घेतलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचें सगळें गोवा प्रोग्रेसीव सगळें जातलो इवन म्हाका याद जाता मनोहर पर्रीकर सुद्दां जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले थोड्यो गजाली ते तांकां विचारून करताले कित्याक तांची ती हुशारी तांचें तें हें वेगळेंच आसतालें सो ताका लागून एक बरें म्हणजे व्यक्तिमत्व आज आमचे कडेन ना खूब वायट दिसता हांव इतलेंच मागता ताच्या आत्म्याक शांती लाभो आनी जे आमचे रॉय हितेश आनी आमचे वयनी सगळ्यांक आसा तांकां एक हें दुख्ख सहन करून फुडें व्हरपाक आनी तांकां गोंयचें बरें आनीकूय बरें करून तांकां शक्ती मेळची रॉय हितेशाक बी इतलेंच हांव ह्या कडेन ईश्वराची प्रार्थना करता आनी देव बरें थँक्यू।